पर्यटन मंत्री आणि परवरीचे आमदार रोहन खंवटे हांनी सांगला की परवरी टाउन स्क्वेअर हो प्रकल्प ऑगस्ट म्हयन्यामेरेन पुराय जावपाची शक्यताय आसा. थळावे नागरीक आणि पर्यटकांखातीर आधुनिक सुविधा बेगीन उपलब्ध करून दिवपा खातीर समांतर सर्व्हिस रस्त्यांची कामं, पॅरलल सर्व्हिस रोड्स आणि आंतरविभागीय समन्वय इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन अधिक गतीनं सुरू आसा. ताज्या खातीर त्यो तारखो जे कॉन्ट्रॅक्टराक दिल्या, वी आर कॉन्फिडंट बाय द मंथ ऑफ ऑगस्ट this particular town square should be complete and ready for the people. And ताज्या खातीर जेन्ना टाउन स्क्वेअर कंप्लीट जाता, टाउन स्क्वेअरचो थोडो भाग comes on the service road, which is a part of redoing of that particular stretch of the road with the length of the town square. म्हणजे जितलो रस्तो parallel to the town square आसा, तोच तितलो कुडको will be redone, beautified, so to keep in sync with the overall town square project. ताज्या खातीर आतां सध्या जे ट्रॅफिक मुवमेंट आसा, नॅशनल हायवेचें काम कंप्लीट करपाक दे हॅव बीन वर्किंग ऑन दॅट पर्टिक्युलर पार्ट. देर वर लॉट ऑफ इश्यूज इन टर्म्स ऑफ एन कन्सर्न्स, कित्याक भितरल्या रस्त्या वयल्यान हायवे अलायनमेंट, हायवे नवो रस्तो आयलो, तेवटेन ते ओल्ड आमचो रस्तो पयलींचो आशिल्लो, ताज्या खातीर ड्रेन्स, कल्वर्ट्स, क्रॉस ड्रेन्स हे सगळें आमकां पावसा पयलीं करपाचें आशिल्लें. नॅशनल हायवेन आमचे बाब कामत तांच्या पूर्ण टिमीन म्हाका दिसता बरें काम केल्लें आसा in terms of completing most of that particular part as far as the culverts were concerned. Certain parts with the contractor are still left which they are trying to do. पण त्याच टायमार सर्व्हिस रोड जेन्ना आमी हातान घेतले, it is important that the PWD, the traffic and the concerned officials also coordinate within themselves. आज ही रिव्ह्यू ताज्या खातीर we have had की we need to understand two aspects of it. One, की रस्तो बंद केला जाल्यार ट्रॅफिक फ्लो, ट्रॅफिक मुवमेंट, तेवटेतलो रस्तो ओपन करप आणि हेवटेंतल्यान म्हणजे टुवर्ड्स म्हापश्यां वता तो पयलींचो रस्तो आमचो ब्रह्मकुमारी भितरच्यान, तो रस्तो ओपन करप कितले दीस जाय, ताज्या प्रमाणे हो रस्तो आमी ट्रॅफिकाक समज करून आमी बंद केलो थोडे दीस वतलो कुडको, जाल्यार वी वील बी एबल टू कंप्लीट दीस पर्टिक्युलर थिंग ऑन अ वॉर फुटींग. तो घेता आसतनाच देर आर लॉट ऑफ कन्सर्न्स रेज बिकॉज जे सर्व्हिस रोड सोंपलो ऑर पॅरलल टू द